आगे बढ़ो, डॉक्टर प्रमोद सावंत आप आगे बढ़ो। भारतीय जनता पार्टीचो पयली फावटी सरकार आयले, कोण प्रधानमंत्री जालो? कोण जालो? अटल बिहारी वाजपेयी। आमचे आता सरकार आयले, कोण प्रधानमंत्री जालो? नरेंद्र मोदीजी जालो। तांच्या मदीं रिलेशन कितें आहा? विचाराचे रिलेशन आसा, देश सेवेचे रिलेशन आसा, एकूच हे की ह्या भारत मातेचो सुपुत्र आसा हे रिलेशन आसा। हांगासर कोण कोणाचो सोयरो लागना, हांगा विचाराची देवाणघेवाण आसा, हांगा देश सेवेचे व्रत घेतलेले आसा, हे आमचे रिलेशन आसा। रक्ताच्या रिलेशनाची गरज ना, तांचो आजो पणजो हेच जायत वचपाचें आसा। भारतीय जनता पार्टी ही देश सेवे खातीर काम करता। त्या मनशाक सुद्धा हातीर वयर काडपाक जाय हे तेंच्यांनी जाणलें आनी म्हणून विविध अश्यो सामाजीक वेगवेगळ्यो योजना ज्यो आसा ह्या योजनाच्या माध्यमांतल्यान त्या मनशाक आदार दिवपाचें काम केलें। आनी म्हणून कोवीड हे सगळे करतकच सुद्धा तेंच्यांनी एक जाणलें, कोवीड ज्या वेळाचेर आयलो आमी सगळ्यांनी पळयलो, पण कोवीड येतकच ज्या तरेन जगभर बंदी आयली पण आमचो देश तेका आपवाक उरलो। आनी त्यामुळे ह्या हातूंतल्यान देशा भितर तेंच्यांनी हे सगळें आसून सुद्धा 25 कोटी जनता जी आसा ती बिलो पॉवर्टी लायन जी आसली, गरीब जे लोक आशिल्ले तांकां मातशें अपग्रेड केलें, ज्या करून तांकां जाय की विकसीत भारत म्हणजे 2047 जातलें, जगांतल्या जेन्ना नंबर 1 ताकद जातलें त्या वेळाचेर ह्या देशांतले लोक सुद्धा वयर सरूं जाय हो उद्देश तांच्यांनी दवरलो आनी काम करपाक सुरवात केली। आनी म्हणून 25 कोटी जनता ही त्या गरिबींतल्यान वयर गेली। म्हणजे गरिबींतल्यान वयर येवप म्हणजे कितें, जाका आमी गरीब कोणाक म्हणटात, जाका रावपाक घर ना, ताका प्रधानमंत्री आवास योजनेच्या माध्यमांतल्यान घर मेळून दिलें, ज्याच्या घरान संडास नासत जाल्यार स्वच्छता अभियानाच्या माध्यमांतल्यान संडास मेळून दिलो, ज्याच्या घरान उदक नासत जाल्यार ताका त्या हाच्या माध्यमांतल्यान तांकां उदक दिवपाचें काम केलें। आनी एखाद्याच्या घरान गरीब आसत जाल्यार प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजनेच्या माध्यमांतल्यान त्या फॅमिलीक फुकट तांदूळ किंवा गंव दिवपाचें काम केलें, जेणे करून ह्या देशांतलो मनीस भुकेन मरपाक जायना। आनी म्हणून आमी पळयतात टीव्हीर एक दीस सुद्धा येना कोण तरी भुकेन गेलो, कोणाक उदक ना म्हणून जगलो मृत्यू जालो, पयलीं आयकताले टीव्हीचेर, आनी त्या वेळार आयकताले ते सोडून दिताले, लोकांक अपेक्षाच नासली। पण हे सेन्सिटिव्ह सरकार, हे सरकार जे आसा ते नरेंद्र मोदीचे सेन्सिटिव्ह सरकार। आनी म्हणून पहलगाम जम्मू काश्मीरात जर एखाद्या ट्युरिस्टाची हत्या जर जाता आसत जाल्यार देशांतल्या लोकांक ताचे कडच्यान अपेक्षा आसा की मोदीजी वचून तांकां घोसून आमच्या सैनिकांनी तांकां बांदली अपेक्षा आशिल्ली। लोक वाट पळयताले, 10 दीस जाले, 12 दीस जाले, 13 दीस जाले, 14व्या दिसा भारत देशान म्हणजे आमी ज्या तरेन म्हणटात की आमची ताकद, आमच्या आर्मी, नेव्ही, एअरफोर्स हाची सुद्धा ताकद कितें आसा हे आमच्या सैनिकांनी दाखोवन दिलें आसा। आनी हें दाखोवपाक एक खंबीर नेतृत्व लागता, तें नेतृत्व नरेंद्र मोदींच्या हाच्या भितर आसा। आनी म्हणून आमी सगळे त्या पार्टीचे कार्यकर्ते आसात, आमची सगळ्यांची जबाबदारी आसा की येणाऱ्या दिसांनी आमी लोकांक कन्विन्स करूंक जाय। आमी बऱ्याचदा आयकतात आनी सोडून दितात, हे न करता आमकां स्वताक आमकां दुसऱ्याक कन्विन्स करपाक जाय। भारतीय जनता पार्टी कितें, कारण नवीन तो भुरगो 2014 ज्या वेळाचेर मोदीचें सरकार केन्नाच नासलें, काँग्रेस तेन्ना सरकार तो भुरगो एखादो 10 वर्साचो आसलो, आज तो 22 वर्साचो जालो। त्या भुरग्याक 2014 पयलीं देशांत कितें आसा हें खबर ना, तो केवळ आज जें पळयता, आज कितें आसा देशांत तें पळयता आनी त्याच्या नंतर तेजें डिस्कशन करता। आनी त्यामुळे त्या पयलीं कितें आशिल्लें, कशा पद्दतीचें सेन्सिटिव्ह नासलेलें सरकार केंद्राक आशिल्लें, कशा पद्दतीचें करप्शन केंद्राक आसतालें हें पळयल्लें, अशें सरकार आशिल्लें। पण आज आमी पळयता 2014 ते आतां पासून सरकार बरें चलून सुद्धा एक पयशाचो करप्शनाचो चार्ज नरेंद्र मोदीजी किंवा त्याच्या मंत्रिमंडळाचेर पडना। भाऊय आमचे 2014 पासून त्यांच्या मंत्रिमंडळात आसा, हे वेगळो फरक आसा। आनी त्यामुळे ह्या सगळ्या हातूंतल्यान आज नरेंद्र मोदीचें जें स्वप्न आसा विकसीत भारत 2047 आनी हें स्वप्न जर आमकां साकार जावपाक जाय आसलें जाल्यार आमची सगळ्यांची जबाबदारी आसा। त्या पयलीं तेन्ना सरपंचांक आनी पंचांक कावन्सिलरांक परत फोन येता, पात्रांव मातशें एक काम कर, ते हॉटलिस्ट घालता न्ही म्हजे गेटी कडेन 4 कायली घाला म्हणटा, येना म्हणून सांगना थंय पडून सगळें सांगता मरे 4 कायली घाला म्हणटा, तो बाबडो मागीर कोणा तरी इंजिनियराक फोन मार आनी कोणा तरी फोन मारता आनी मातशें घालत तागेलें मदो पडपाक जाय दिसलें। तो इंजिनियर थंय वता पळयता आनी परतो फोन करता, पात्रांव तो 4 कायली न्ही तो अख्खो ट्रक अर्द पडटा म्हणटा, कित्याक काय म्हणटा ती तागेले ते 2 मोटरसायकल वचपाक न्ही
त्या सारखे गेटीकडे भितर पर्यंत गाडी व्हरपाक मागता म्हणटा जे परवडना, कारण थंय पयलीं सोलींग करचें पडटा, ताजेर फुलराव घालचो पडटा, मागीर ताजेर हॉटमिक्स घालचें पडटा, ताजें बील रावपाक जाय, तो भितर आपलें बील पडटलें काय ना तें सगळें आसता. पण जो मनीस फोन करता पळय तो याद दवरून आसता, तो रोखडो सांगता यो तुका दाखयता, तूं फुडले फाटी यो दारान तुका पेडण्याचें पाणी काय तें दाखोवता. फोन केल्यार ताका चारूच स्टायल याद आसता, ताका बाकीचे याद ना, लाडली लक्ष्मी याद ना, ताका नरेंद्र मोदी ते पाकिस्तानाक वरून कितें घातले बॉम्ब घातले ते याद ना, आमच्या देशाक सामको येदो व्हडलो सर्वोच्च भोवमान दिलो तो याद ना, ताजे जागातले सगळे बाकीचे सगळे रस्ते बरे जाले, व्हडलो पूल जालो, खंयचो एअरपोर्ट जालो, कितें जालो ते याद ना, धुवेक लाडली लक्ष्मी मेळ्ळी ती याद ना, घरातल्या जाणट्यांक जे 2000 मेळटा ते याद ना, खंयचे स्किमीचे याद ना. ताका फक्त त्या दिसा याद आसा 4 कायदे यो तो दाखयता. भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांनी त्या दारान वचून त्या वस्तूरेक सांगचे पडटा, सांगू जाय तें याद करून दिवपाक जाय. पितळ आसता पळय पितळ, त्या पितळ मातशें थोडे दीस अशें दवरल्यार कांय पडटा, मागीर आमी आमटाण आनी मीठ घालून घासता आनी चकचकीत करता. भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते ही आमटाण आनी मीठ लावन त्या सगळ्या वस्तूरेक सांगपा जाय हें हांवें दिल्लें आसा, तें सरकारान दिल्लें आसा. तो म्हजो राजा भारतीय जनता पार्टीचो नरेंद्र मोदी आसत किंवा तो डॉक्टर प्रमोद सावंत आसत, तांणी दिल्ले आसत, त्या खातीर आपण ह्या भारतीय जनता पार्टीक मत मारता हें सांगपाक खंयसरूच पावचे ना. तेका लागून म्हाजो तुमकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट आसा, तुमी सगळे जाण वांगडा रावचे आनी जे डेव्हलप करतलो जाल्यार तुमी फ्युचर परत येवंक शकता. तेका लागून तुमी वांगडा रावन सगळ्यांनी आमी डेव्हलप करया. जे पेडण्यान हेच्या पयलीं इतलें घडोवंक ना ते आतां आमी घडोवन दाखोवया आनी पेडण्यां कितें तरी चेंज जावपाची खूब गरज आहा. जे सदांच म्हणटाले पेडण्यां आमी सगळे आमी लास्ट पेडण्यां, पण आमी म्हाका दिसता इन फ्युचर आमी सगळ्यां पेडण्यां हे नंबर 1 आसतले. आयज आमकां बरे बरे प्रोजेक्ट मेळ्ळेले आसात, जे आयज आमच्या एअरपोर्ट सारको प्रोजेक्ट इंटरनॅशनल एअरपोर्ट आयज आमच्या पेडण्यान मेळ्ळो आसा. तशेंच आमचें आयुष हॉस्पिटल हे आयज आमकां पेडण्यान मेळ्ळें आसा. तेका लागून जे पळय प्रोजेक्ट आयज आमकां इन फ्युचर एक बरे प्रोजेक्ट येतले तेन्ना आमचे म्हाका दिसता यूथूय आमचे आमकां कमी पडटले. जे आयज जे आमी कामाक हे करपाक जाय जाल्यार यूथ कमी पडटले. तेका लागून म्हजो रिक्वेस्ट आहा जे यूथूय आसा ते जे आयज आमचे एअरपोर्टार जे आयज आमचे ट्रेनिंग हेचे स्कूल आहा त्या भुरग्यांनी वचून हेचं ट्रेनिंग घेवचें. जे पळय आयज एअरपोर्टार जे आमकां पोस्ट येतात ते बी पोस्ट येतात तेन्ना ते ट्रेनिंग जाय म्हणून सांगतात. तेका लागून आमचे भुरगे ट्रेनिंग आसना. तेका लागून ही अवेअरनेस जावपाची गरज आहा. जे सरपंच आहा मेंबर आहा तेंच्यांनी आमच्या भुरग्यांक रिक्वेस्ट करूंक जाय. तेंच्यांनी ते पोस्टाक लागून जेन्ना ते पोस्टाक लागून तेंकां जेन्ना ट्रेनिंग आसना तेन्ना ते त्या पोस्टाक लागून वचोंक मेळचें ना. तेका लागून भुरग्यांनी ट्रेनिंग जावन रेडी रावचें. इन फ्युचर आमच्या पेडण्यान नंबर 1 जातले आनी बरें बरें जॉब आसा पळय ते आमच्या पेडणेकारांक मेळटले. आयज आमचे खुबशे प्रॉब्लम्स हांगासर सॉल्व जाल्ले आसा. तशेंच आयज टॅक्सीवाल्यांचे तुमकां खबर आहा टॅक्सीवाल्यांचे खुबशे प्रॉब्लम आयज आमच्या सीएमान हे सॉल्व करून दिल्ले आसात आनी खूब बरें दिसता. जे आयज आमचे टॅक्सीवाले भाव बी सगळे जाण आयज आमच्या वांगडा आसात. आनी तशेंच आयज महिला मंडळाकूय सांगूंक सोदता जे आयज आमच्या महिला मंडळ आसा ते महिला मंडळान ज्यो क्लासीस ज्यो आमी तुमकां अवेलेबल करून दितले जे गव्हर्मेंट तर्फे जाल्यार त्योय तुमी क्लासीस घेवच्यो. ते तुमकां खंयसरूय आमकां म्हाजो सपोर्ट जावं जाल्यार तोय हांव तुमकां सपोर्ट दिवपाक रेडी आसतलो.